ना ना ते फ्रेंडाची ते का खबर ना सकाळी डिझेल पडलेलं आहे का 60 ग्रामाचा गाडी पेट्रोल बी असतले हे जस्ट चिखलीम जंक्शन त्याचं हे झालं आहे चिखलीम जंक्शन आहे सॉरी चिखलीम पंचायत साडी राहा टाकीन पेट्रोल असले जातले लावणार ॲक्सिडेंट सगळ्याला इंजिन रिकॉर्डिंग केला तुझ्या हा बाबा पोलीस कंप्लेंट करची पडली तुमची हे आसपास आहे ना तुमची बाईक म्हटल्यार थर्ड पार्टी केल्या मग सांगा तुमका किती उलोवपाचें आसा हेच्याबद्दल कशें कितें घडलें हेल्मेट काढात न्हू सर रिपोर्टार घालता हांव आतां येतालो गाडी पार्क केली तुमचें नांव कितें सर देवरान फर्नांडीस देवरान फर्नांडीस सांगात उलयात तुमकां कितें दिसता तें उलयात सर हांवें ती रिपेर करून सगळें ओके करून आरटीओन पास करून हाडल्या पयर हां आनी आतां ती म्हाजी उदो पेटलो ते आतां कहो तो म्हाका कांयच समजूंक ना बरें आनी आतां ती कितें जालें तेजे सगळें पासींग केल्लेलें आहा कांयच प्रॉब्लम ना इन्शुरन्स आहा तो थर्ड पार्टी आहा थर्ड पार्टी ओके ते इन्शुरन्सचे कितें आहा ते इन्शुरन्स पळयतले ते कितें जायना म्हळ्यार कितें सांगपाचें कशें इन्सिडेंट कसो जालो रावल्ले कडेन कडेन उदो पेटलो ते तरी पण वर हांव रावला म्हणून चालीर बा लागूंक ना म्हणून बरो म्हाका तूं सेफ जाला इज मेन इम्पॉर्टंट ती कितें मागीर करपाक येता हांगा कितें जालें सिग्नल पडला म्हणून हांव रावलो हांगा सिग्नल पळय म्हाका उदो पेटलो हांव सोमतो मागीर देंवलो हांव आतां पिलासान मिसाचो येयला रे मिसाक सान न्हयना येता म्हणून हांव मातसो आतां तितल्यान म्हाका सिग्नल पडलें हांगा पावन तू सेफ आहा मरे पात्रांव हांव सेफ आहा बरो व्हेरी गुड ते बाकीचे 5 आग्नेलान पावलो म्हणटा म्हणटलो मीस पकडलो कोम्या बी घेवन सगळे येयलो 8:30 मी सायकल बरें सगळे न्यू घातला तुम्हाला हांवें ताका आरटीओ पासींग करून 3,000 आरटीओक म्हणल्या पासींग मिसींग करपाक सगळे हाका बरें 15 वर्सां जाल्ली गाडी सगळी पेंटींग सगळी न्यू केली थर्ड पार्टी इन्शुरन्स आहा आनी A to Z फॉर्मेलिटी केल्या जाय जाल्यार म्हाजे कडेन अजून डॉक्युमेंट आहा बरें आयज पयलींच भायर काडल्या हांवें ती कशी चलयल्या रे घरा कडेन आयज एकाच उदो पेटलो